दिसपट्टी आयकुपाक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 4 तारीख 2024. सर्वेस्पोर्ट तुमकां मस्तो कोत्तलो. दुसरी समोर अवेस्वर 28 आनी वोड 13 अशें म्हणटा. सर्वेस्पोराच्या सगळ्या कायद्यांक पाळो दिशात जाल्यार सगळ्यात तुमकां बरें सुटका मेळटली आनी खंयचेंच लुकसाण तुमकां जावचें ना आनी तो तुमकां मस्तक कोत्तलो शिंपडी न्हय. ह्या संवसारांत पळय कोण जिवंक सोदता पळय तो सगळो आपूण उंच रावंक सोदता, जावं ते शिक्षणान, जावं ते पयशाचे बाबतीन, जावं ते समाजान एक व्हडलें नांव आनी एक व्हडलें पोजिशन ताका जाय. एका मनशाचें काळीज केन्नाच सकला रावंक सोदिना आनी त्या पासत थिंगा सर्वेस्वर म्हणटा हांव तुका मस्तक कोत्तलो, तुका शिंपडी करचो ना. हें मस्तक करप म्हणल्यार कितें काय पळय, जरी तर एक सुकणें वो जनावर पासून ताचें पळय चड पळय तें तकली म्हणटा ती उंच आसता पळय. खंयचो एक मनीस पासून तो पळय जाल्यार दोळे, नाक, कान सगळें पळय ताजे ते तकलेन हे मस्तकान आसता. ताजे पळय ते तो मेंदू म्हणटा पळय तो आमी ब्रेन पळय तो सगळो पळय ते कंप्युटरा भाशेन तो वावर करता तें सगळें मस्तकान भितर आसा. आनीक शिंपडेन ना तें जाल्यार मस्तक म्हणटा पळय तें एकदम गरजेचें. आतां आमी तर जरी तर एक ऑफिसान पासून तर पळयत जाल्यार एक व्हडलो रँकाचो ऑफिसर पळय तो त्या ऑर्गनायझेशन वो ते कसली कंपनी आसा पळय तो ताजो मेन हेड म्हणटा मस्तक आसता. आनीक ताजे पळय जे मनान पळय जे प्लॅन आसा ते सगळें जे कितें आसा पळय ते दुसरे मागीर ताचेर आसात पळय ते तकलेन जे प्लॅन आसा पळय ते मस्तकान आसा पळय ते वावरान घालतात. आनी जे कोण सकला आसात पळय ते चड सारकेच सकला आसात पळय ते दिसवावडो काम करतात आनीक तें तांचें काम आसता. सर्वेस्पोर कितें म्हणूंक सोदता पळय जेन्ना तो तुका मस्तक कोत्ता आनी शिंपडी न्हय म्हटल्यार पळय तो तुका एक सकला आसता पळय तसो एक वावराडीत धरूंक सोदिना तुका. तो तुका उंचलेपणा व्हरूंक सोदता. तूं पळय प्लॅन कोत्तलो आनीक तुजें जें गिन्यान आसा पळय तें गिन्याना प्रमाणे दुसऱ्या ते तुका तुजो पाटलो कोत्तले. तूं जायते लोकांक शंबरांनी आनीक व्हडल्या लोकांक तूं फुडारी कसो जातलोय. तूं तांकां कितें करूंक जाय, कशें करूंक जाय हें तूं सांगतलोय. मोजस जो पळय फारोवाच्या भिरांतीन तो इजिप्टांतल्यान पळोवन गेल्लो पळय तो थिंगा शिंपडी कसो व्हरूंक ना. तो ताका देवान ताका उंच उबारलो, ताका इस्रायलाचे पोरजेक फुडारी कसो ताका उबारलो आनीक ताका गिन्यान दिलें, ताका अभिशेक केलो, पदवी आनी बोडान ताका भरलो. त्याच भाशेन आमी पळयत जाल्यार डॅनियलाच्या जिवितान डॅनियलाक पळय कितें ताका बंदखणेन घेवन गेल्ले, गुलामपणान तो आसलो पूण तो थिंगासर शिंपडी कसो रावंक ना. सर्वेस्परान डॅनियलाक गिन्यान दिलें आनी तांचे बाबिलोनाच्या सुवातेर दुसरे ज्ञानी मनशा भितर ताका उंच उबारलो. जायते राजा थंयसर बदलले पूण दानियल तो उंचूच आसलेलो. आनी आमी दाविदाच्या जिवितान कितें पळयता, दावीद पासून एक गवळी आसलेलो. तो ताच्या फॅमिलींत निमाणो भुरगो आसलेलो आनीक ताजे भाव पासून ताका सकला पळयताले आनी बापूय पासून ताका लेखी नासलेलो. पूण सर्वेस्पोरान दाविदाचो मोग केलो आनीक ताका शिंपडी न्हय पूण ताका उंच उबारलो. सर्वेस्पोरान ताका मागलो आनीक दाविदाक सगळे भावां मदें उंच ताका मान दिलो आनीक ताच्या दुस्मानाच्या मदें ताका एक व्हडलें मेज दिलें आनी ताजे तकलेक ताका अभिशेक केलो. दावीद थिंगासर शिंपडी कसो व्हरूंक ना, तो इस्रायल देशाचो एक मस्तक जालो आनीक त्या देशाक फुडारी कसो तो ताका देवान उजार केलो. देवाच्या भुरग्यानो, तूं देवाक आर्गां दिवशी, दिनवासनी दिवशी, तूं त्या सकला आसा पळय ते परिस्थितीन पासून सर्वेस्पोर तुका आशिर्वादीक कोत्तलो आनी तो तुका उंच एका दोंगराचेर उंच उबारता त्या भाशेन तो तुका उबारतलो. नियाळ कर. उत्पत्तीचें पुस्तक अवेस्वर 12 वोड 2. हांव तुका एक व्हडलें राष्ट्र कोत्तलो, हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनीक तुजें नांव व्हडलें कोत्तलो आनी तूं जायत्यांक बेसांव आनी एक आशिर्वादीक जातलो. आमेन. सकाळचें वाचप जॉबाचें पुस्तक अवेस्वर 28 आनी 29. सांजचें वाचप दोन इतिहास अवेस्वर 13 वोड 1 ते 25. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.